Page number 223, T47. Santo Sacha Lasani, Somorum Yasogliami, Solmadi Soano Dazo, Soda Guardeva Mainzo, Alleluia, Alleluia, Marie, Marie por conduia. Alleluia, Alleluia, Marie por conduia. प्रवेश गीत संतोषाच्या ओमाळ्यांनी समरुंबया सगळीं आमी हो जल्मा दीस आनंदाचो नित्यांकवार देवा मातयेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रामाणीकपणाच्या सुर्याक मारयेन उदेसक केलो ही चिंतनां कल्पना आमच्या मनांत धरून सगळी तुमची खाजगी मागणी तेसा मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जें खेरीतीन तेसा आसा तें मनांत धरून ह्या मिसान आतां भक्तीपणी वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो Tumche soveaso. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो एक कस्तुरी जेन्ना आवय जाता तेन्ना तें भुरगें तिका माय म्हणटा जेजू जो देवाचो पूत तिचे सोवें ताणें जोल घेतल्या उपरांत तिणें तिका माय म्हणली पूण ती कोण जावन आसा देवाची माय हें केदें व्हडलें बाग तिका मेळ्ळेलें आसा सगल्या सांतां भोगतां परस आनी आज बोडव्यां परस तिका हें देणें कृपेचें दिलेलें आसा आनी ती देवाची माय जालेली आसा आनी ह्याच देवाचे मायेन जेजून तिका आमची माय करून दिलेली आसा कित्याक आमी सगळीं जाणां जेजू सोवें जेजूची कूड जाता आनी ती जावन आसा हे कुडीची आवय तर हें बाग आमच्याय मायेचें ती आमची माय सगल्यांची तर ह्या वेळार हें मायपण खूब जाणांनी बरे भाशेन पाळूंक ना आमी आमच्याच चिंतनांनी चालींनी आमचें जिवीत चल्लां आनी देवाची देणी एका भुरग्याची ओगडायलेली आसा ह्या सगळ्या माय पासत मागया आनी तसल्या भुरग्यां पासत हें येदें व्हडलें वायट जें आमच्या कर्तुबांनी घडलेलें आसा तें देवान बक्षिचें आनी आमी पुर्यान एकामेकाक पळयतना असल्याच लैंगीक वस्तूंनी पडून आसा तर देवान आमकां तातूंतली सुटका दिवची आनी खरी देवाची भुरगीं कशीं जिवची म्हणून ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया सगळीं जाणां हात जोडून काळजान थाण म्हणया हांव पातकी सोर पुदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बेगीन सुदां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Amen. Somia kakut ko, somia kakut ko, Christ.
पिताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका आदीर वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वखाणटा आम्ही तुका नमस्कार करता महिमा देवा स्वर्गी महिमा देवा स्वर्गी महिमा देवा स्वर्गी महिमा देवा स्वर्गी तुम्या जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच स्वता सौम्या देवा देवाची शेणी तू संसाराचे पाप काढाय आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा स्वर्गी महिमा देवा स्वर्गी महिमा देवा स्वर्गी महिमा देवा स्वर्गी कित्याक पोवी आत्म्या संगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्त एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन मागुया सर्गींच्या बापा आमच्या सोरवंडाराक मनशां सोयम दिवचे खातीर अगणीत जाणवायेन आनी मोगान भाग्योंत आंकवार मारयेक तुवें जल्म हाडली ओ तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समरमतांव तुवें विंचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन देवाचें उतर आतां आमी काळजान थावन आयकून घेवया भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप बाबा भयणीनो जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे प्रमाणे जिवन कोणाक ताणें आपयल्यांत तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणो कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यांत तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनी असो तो सोबार बाबा भयणी मोदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विंचल्यांत ज्या कोणाक ताणें आदीं फुडें विंचल्यांत तांकां ताणें आपोवणें केलां आपयल्यांत तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां प्रमाणीक केल्यांत तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यांत देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटा म्हणुया सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटा हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयाल मोगाचेर पातयेवन आसा तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद बोरीत जावं मोजें कालीज जबाब सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटा सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो
ताचे खातीर हांव ताका गायोना गायतां बोवर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवांक स्तोत्रां सोदगितां गायतां सोबाब सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोटां उद्गार संतोसाच्या उल्हासांनी सोमरुंबया सोगलीं आमी हो जल्मा दीस आनंदाचो निती आंकवार देवा मातेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारयेन उदेसो केलो सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत आनी आब्रामाचो पूत ही ताची पिलगी आब्रामांक जल्मलो इजाक इजाकाक जल्मलो जाकोब जाकोबाक जल्मलो जुदा आनी ताचे भाव जुदाक जल्मले पेरेज आनी जारा हांची आवय तामार पेरेजाक जल्मलो हेजरोन हेजरोनाक जल्मलो आराम आरामाक जल्मलो आमिनादाब आमिनादाबाक जल्मलो नाशोन नाशोनाक जल्मलो सालमोन सालमोनाक जल्मलो बोआज हाची आवय राहाब बोआजाक जल्मलो ओबेद हाची आवय रूथ ओबेदाक जल्मलो जेसे आनी जेसेक जल्मलो दावीद राजा दाविदाक जल्मलो सोलोमाव हाची आवय उरियाची पोतीण सोलोमोवाक जल्मलो रोहोबोआम रोहोबोआमाक जल्मलो अबियास अबियासाक जल्मलो आसाक जल्मलो जोजफाताक जल्मलो जोरामाक जल्मलो ओसियासाक जल्मलो जोतामाक जल्मलो आहाजाक जल्मलो हेजेकियासाक जल्मलो मानासेक जल्मलो आमोनाक जल्मलो जोशियास आनी जोशियासाक जल्मले जेकोनियास आनी ताचे भाव ह्या काळार इस्रायल पोरजेक बाबिलोनियांत निर्वाशी करूंक वेले बाबिलोनियाच्या परदेसा उपरांत जेकोनियासाक जल्मलो सालातियेलाक जल्मलो जोराबाबेलाक जल्मलो अबियूदाक जल्मलो एलियाकिमाक जल्मलो आजोराक जल्मलो सादोकाक जल्मलो आखिमाक जल्मलो एलियोदाक जल्मलो एलियाजाराक जल्मलो मातानाक जल्मलो जाकोब आनी जाकोबाक जल्मलो जुजे मारयेचो पोती हिका क्रिस्त म्हणटा तो जेजू जल्मलो जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताचे आवयक मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जावचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्पीत सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक
ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान भाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक आंकवाद चली गर्भेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जीं देवा बरोबर जियेतात, पयले वाचपान सांगलां की देव तांचे पासत सगळें बरें करता. देवाच्या मोगान जीं जियेतात तांकां देव सगळें बरें दिता. दुसरें म्हणजे देव आमकां आपूण हाडटा. कित्याक लागून? आपल्या पुताचो उपकार तांचे मदें आसच्याक. म्हणजे कितें? देवान आमकां आपलीं भुरगीं केलीं, पूण ह्या भुरग्यांचो बेस आमच्यान जिवंक जायना जालो, कित्याक आमी पातकान पडलीं. म्हणजे देवाची येवजणे प्रमाणे जियेना जालीं. पूण जेजून ते भशेन देवाचे आपल्या बापायचे येवजणे प्रमाणे जिवन आमकां हो दिरेन दिलेलो आसा. बावतिस्मा वरवीं आमी ताका एकवटोन जियेता आनी तो आमचो उपकार जावंक लागता. आनी हे भशेन जालें की ना, सायबीण मायन आपल्या जिवितांत दाखयल्लें आसा. तिचे सवें ती कृपेन भरलेली. देवान तिचे सवें आपल्या येवजणे प्रमाणे घडोवन हाडली तिका. आनी तिचे सवें जें घडोवन हाडलेलें आसा तें म्हणजे आमच्या सगळ्या संवसाराक दिल्लें आसा. जेजूक आपल्या पुताक दिलेलो आसा. कित्याक हो पूत देवाचो मारयेच्या कुसव्यान जल्मलो आनी सगळे कुसवे ताणें पवित्र करून काडले. पूण आमी पातकी मनशां. म्हणजे कितें? देवान तरी इतलें आमचे पासत केलेलें आसा, तरी पूण आमी पातकान पडटा. कित्याक लागून? कित्याक आमी शिटूक रावना. मनान चिंतना कसलीं आयलीं की ना, वो कसलीं भावना आमी तातूंत रोखडीच पडटा. सावरांक जायना. त्या वेळार हांवें तुमकां म्हणलां, जेजूनच जें आमकां सांगलेलें आसा तें आमी पाळूंक जाय. म्हजें सवें त्या वेळार तुमी रिगून रावात आनी हांवूय तुमचें सवें रिगून आसा. तो तुमकां वायट घडचें ना. म्हजो उपकार तुमचे मदें आसा म्हणटच तुमी जशे भशेन हांवें पातकाक नाकारलो तेच भशेन तुमी नाकारतल्यात. हें सगळें घडोवन येवच्याक सायबीण माय कडेन आमी मागलें तर ती आमकां सगळें फावो करता. कितल्याशा लोकांनी म्हाका ह्या दिसांनी सांगलां. कितें सांगलां? सायबीण माय कडेन मागल्या उपरांत आमचे मदें शांती आयिल्ली आसा. आमचे मदें एकवट घडोवन आयिल्लो आसा. आमी मागता पळय तें आमकां मेळ्ळेलें आसा. वायटा विघ्नांतली आमकां निवारलें आसा. आमचे जे कोण कोंत्र मनीस आसलेले तांकां तिणेन सारके थाऱ्यार हाडलेले आसा. ते शांत जाल्लेले आसा आनी ते बरे भशेन उलोवंक लागलेले आसा. ह्या दिसांनी ह्या कोविडाक लागून कितल्याशा जाणांक कितलेंशें वायट घडत आसा. पयले सुवातेर काम ना. हिंचूर म्हणून आतां पयसो हिंचूर थान पयसो येतलो. पयसो कित्याक जाय? जेवण हिंचूर थान येतलें पयशे ना जाल्यार. मागीर भुकेन आमी मरतले न्हय. पूण कशे तरेन तरी तिचे बरोबर रावन कांयच उणें जायनासतना तिणेन आमकांचो परामर्श केला म्हणून कितल्याशा जाणांनी सांगलां म्हाका. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आनिकूय आसा. जेन्ना आमी एक नोमान मरी म्हणटा तेन्ना देंवचार आमचे सवरशीं रावना. तर कसलीय चिंतना भावना आयली तर रोखडीच तुमी तर एक नोमान मरी म्हणशात, कांयच वायट जावचें ना. आनी प्रवास करतना येणे तेणे वेताना भितरल्या भितर म्हणीत रावात, नोमान मरे आनी सांता मरी, भगवंत मरी. हांव
आमच्या ब्रदरींक एका दिसाच्या रोमारीक धाडटालो 10 किलोमिटर ते सकाळीं 5 वेताले आनी पोत्तून मागीर येताले फास्ट वेताले फास्ट येताले पूण वेताना सगलो गोत नमान मेरी म्हणीत वेताले मागीर आमी बेलगांव आसताले हांव बेलगांव सावन तांकां गोंयां आमच्या सायबाचे कुडीशी हे भशेन रोमारीक धाडटाले आमी आनी ते 5 दीस चलोन येताले ह्या 5 दिसांनी तांकां भरपूर तांच्या आंगान दूख बा जाताली पूण ते मागणें करीत येताले नमान मरी म्हणीत येताले आनी हे भाशेन तांकां खूब घटाय मेळटाली जेवण पर्यंत लोक तांकां दितालो तांचो परामर्श करतालो रातचे मागीर न्हिदपाक पर्यंत जागो आसना भायरूच ते हिंचोरी वेरांडरान न्हिदताले जुवारी बारी आहात पूण तांकां बरी जॅम पडटाली आनी हांगसर येवन मागीर सायबाच्या पांयाशी तांकां सगलें बरेंपण फावो जातालें कसलें बरेंपण तांचें जिवीत अदीक आनी अदीक जेजूक एकवटोन जियोंक ही कृपा तांकां मेळटाली कोणेन घडोवन हाडल्या ती देवानूच पूण सायबीण मायचे विनोतीन आनी हे भाशेन तुमच्या जिवितान काजारी जिवितान तो तुमकां यश मेळोंक जाय तुमच्या भुरग्यां मदें बरें सगळें घडोवन येवंक जाय जाल्यार त्यो केन्नाच करिनासतना न्हिदोंक वचनाकात जाता तितलो करात आनी जायना जाल्यार एक आमच्या बापा 3 नोमानवें म्हणून न्हिदपाचें पूण तें केन्ना जायना पळय तेन्ना पूण हें तरी इतलें म्हणून वचोंक जाय न्हिदोंक आनी पळयात हाचो परिणाम आमच्या जिविताचेर जातलो आनी आमच्या सगळ्या संबंदांचेर म्हणून भावनो थोडो वेळ आमच्या हात अशे उंटयेन धरून दोळे धांपया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजू येता आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत ताका येवकार दिवया ताका पत्कोरया ताका आमी बरे भशेन आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान शेवया आनी सुस्कार भायर सोडटना आमचे भितर हा तितलें बरें वायट पोजलें सगलें ताच्या नांवान भायर काडया ताचें दवरलें म्हणटच तो आमकां रोखडीच सुटका दितलो गॅरंटी आनी हे भाशेन जेजूच्या एकवटान रावंक सायबीण माय आमचे बरोबर सदांच आसा ती आमकां केन्ना सोडिना ती आमची आवय जावन जशे भाशेन तिणें जेजूचो परामर्श केलो तेच भाशेन ती आमचो प्रत्येकाचो परामर्श करीत आसा आनी आमचे पासून मागता आमकां राखता आनी सांबाळटा तर ह्या वेळार आमचे दोळे उक्ते करून जो भावार्थ आमी जियेता त्या भावार्थान आमचें जिवीत अदीक खोलावंक आनी त्या प्रमाणे जिवंक जेजूचो रूपकार घेवंक आतां आमी सगळीं जाणां हो भावार्थ आमी उच्चारुया सोत मानता देवाक सोर पुदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारयेंत थावन जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश्ट सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पुदेदाराक देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन भयणीनो आनी भावनो सायबीण माय कडेन मागया आनी ती आमचे पासत मागतली आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी देवाच्या मोल्यांत वावुरतना आंकवार मोरये भाशेन मोगाळ जावं क्रिस्ती पोरजेची सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेची उदारगती पासत वावुरतना सगळ्या वस्तोऱ्यांची अस्मिताय राखूंक तांचे ओक ओळखून घेवंक तांकां फावो
जाताल्यो सवलती आनी सोंपेपणां मेळूंक उपाय घेतल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आवयांनी आपल्या जिवितान देवाक वयलो जागो दिवंक ल्हानूच आसतना आपल्या भुरग्यांक देवबिरांतीन आनी मोगान वाडोवंक मारयेक आपलो न्हूमानो करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जायत्यो वस्तोऱ्यो आवयपणाचे देणे मेळूंक आशेतात. तांकां बेगीच भुरग्याचें देणें फावो जावंक मारयेचे विनोनेन बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज सायबीण मांयच्या जल्म दिसाची परब पाळटना आमच्या सगल्या आवयांक कुडीची ओतम्याची भलायकी आनी आपल्या जिवितान आनी वावरांत कुशलकायेन मेळून बापाची तांकां कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जी आमची खाजगी मागणी आमच्या काळजांत मनांत आसा ती सायबीण माय सगळें उबारुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आनी संवसारांत ही पेस्त पिडा कोरोना व्हायरसाची पसरलेली आसा. गोंयांतूय ती आतां वाडत आसा. गोंयांत काय बरें आसलेलें, पूण केन्ना ना केन्ना हाचो परिणाम आमचे जातलो म्हणून आमी जाणा आसले हांव. तर आतां जायत आसा म्हणटूच आमी देवा कडेन मागया. सोर्प देदारा आनी काकुळचरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरी जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकारान भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परचेच्या बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. मान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय आसा. वस्तुऱ्यां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. Page number 43, C35. Tuż deniar favosalo, pritumenam cadilo, munshacha vavrangelo, betoi tatu kauno, wagani tuka baba, wagani tuka baba, liyanka shiva uno, liyanka shiva uno. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो,
म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदेदात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचें मनशां सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातक्यांच्या सर्व वंदवण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचें जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. हें आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काली आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय तळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी जेजून उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuja. Somia Jesu Duše morom, ami somorom da. Duše bono život ma, ami porgota.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धर्मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परचडीत म्हाका मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचे पोती बागयोन जुजय बागयोन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपतेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूचो रूपकार आमचे सोबे आसा ताका चिटकोन रावया आनी हे भाशेन आमी न्हय ताणेन आमचे सोबे मागणें करून बापाक हे परी ताणेन महिमा हाडची आनी आमकां सगळ्यांक ताचे पवित्रपणान भाग दिवचें सायबीण माय आमचे पासत सदांच मागता आनी आसा. तो तिच्या आदारान आनी कृपेन बरोवन आमी म्हणया, आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेक बुडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी चोर आकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासणाच्या सासणांक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक पळयलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावडाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी आमच्या घरच्यांक वांटया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक. आमेन. जेजूक आमी आशेता तो आमच्या काळजांत येवन ताचो रूपकार आमचे सगळें अदीक घडटलो. तर आमी ताका सो खुशेन पत्करया हें मागणें म्हणून. मोगाळ जेजू, पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 71.
D43. तुका आमची गरज जेसू सोडवणारा तकलेक सोशे सादे तशे आमी तुका आमची गरज जेसू सोडवणारा तकलेक सोशे सादे तशे आमी तुका नेणार मनशांक शिकोवन बुकेलोल्यांक जेवण तानेलोल्यांक पिवण पिडेवंतांक इलाज गोजेवंतांक आदार दुखेसाल्यांक बुजवण उदार कसबावून तुका आमची गरज. पळयात, एक आंकवार प्रसूत जातली आनी एका पुताक जल्म दितली. तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. गे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली भाग्यवंत आंकवार मारिया आख्ख्या संवसाराचो बरवासो आनी मनशांचे सोडवणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैबान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओतरेकून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जिवंक समेत मनशांक फावो करूं म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. भयणीनान भावनो, आमकां सायबीण माय उदेशी जेजू फावो जालो आनी आतां पर्यान तिका लागून तो आमचे कुडींत उदीक आनी उदीक ताचो उपकार घेत आसा. आनी हे परी आमी ताका एकवटली म्हणटोच तो देव आमचे सवें जावंक लागता आनी आमची उतरां कोन्यो चाल जेजूच्यो जावंक लागता. हो आशिर्वाद आमी घेवया आनी सगळ्यां पासत आमी मागया. जी सायबीण मायचे एकवटान रावन आमचे पासत मागता, आमी तांचे पासत मागीत रावया. सर्वेस्पूर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आनी आसूं. सोरपुदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां हे फेस्त समरंभोंक धाडटा. देवाचे वडकार. Page 211, T19. हांव देवाची जागोर तुवें सगळ्यां दोशेन म्हजे सवें घडो म्हजे सवें घडो देवाच्या पुताक मनशा सैम दिवच्याक मनशाच्या दाराक घेवंक तुज्या कुसव्यान देव तुका वेंचता तूं कबूल आसाय. हांव देवाची
आमचे सोबे